Honorable Speaker, if you see the first question, A. In A, Amimullah, list of all defects identified in Kala Academy after the renovation and the details of the action taken to rectify the defects. Answer ki dilamka, the works of renovation of Academy, Kala Academy complex has been completed and handed over on so-and-so date. Contract defect last period 3 years. And any defects will be attended. We had specifically asked list of all defects identified and the renovation and the details of the action taken to rectify the defects. Now, Honorable Speaker, that is the first part of it. PWD claims that there was no substandard works carried out. That is in answer to LAQ 38 dated 16 July 2024. On acoustics, PWD replied that presently no such issues are noticed in the main auditorium hall. But Michael Lobo himself has said that even he had to pay money for sound system hired from outside. On the leakage issue, on 19th May 2024, pre-monsoon rain water disrupted a theatre show at the 900-seat auditorium. And to Alesh Rizna Lawrence, LAQ dated 16-7-24, PWD replied there is no leakage from the roof of the auditorium. My question is, do you think that the PWD is doing a shoddy job and now trying to deny and cover up his mistakes? Do you accept the PWD assessment that there are no defects, no leakages, and nothing wrong? स्पीकर सर स्पेसिफिकली तुमका कितें जाय तुमी जें म्हटला पळय न्ही आमी एट प्रेजेंट ज्या कॉन्ट्रेक्टरा कडल्यान काम करून घेतला तेजो डिफेक्ट लायबिलिटी पिरियड फुडली 3 वर्सां खातीर आसा आनी तेजो मेंटेनन्स पिरियड जो आसा तेका फुडल्या 5 वर्सां खातीर आसा एट प्रेजेंट अकॉर्डींग टू डॅट मायनर प्रॉब्लेम्स जे आशिल्ले ते ताज्या कडल्यान रेक्टिफाय करून घेतले आनी फुडली 3 वर्सां त्या कला अकादमीच्या स्ट्रक्चराचे मेंटेनन्स जो आसा पळय न्ही तो सेम कॉन्ट्रेक्टर्स करतलो अकॉर्डींग टू डॅट फॉर युअर इन्फॉर्मेशन्स म्हणजे हाजी स्टेबिलिटी जी आसा पळय न्ही आय आय टी मुंबय हें काम कन्सल्टन्सी जी आसा आय आय टी मुंबय हें करताले आनी कंप्लीट जाल्या उपरांत ताजी स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी हाजो रिपोर्ट आय आय टी मुंबय कडल्यान हांवें घेतला आनी इनकेस जाय आसत जाल्यार आय आय टी मुंबयचो रिपोर्ट जो आसा पळय न्ही परत एकदां स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी दिवपाचो आय विल सबमीट यू काम कंप्लीट जाल्या उपरांत आय आय टी मुंबयचे स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटीची सर्टिफिकेटूय बी की स्ट्रक्चरली काम जें ओके जाल्लें आसा हें दिलां दुसरे स्पीकर सर अकॉर्डींग टू देम म्हणजे एकॉस्टिकचो जो तुवें विशय सांगलो पळय न्ही एकॉस्टीक विशय काही चेंजीस जे चार्ल्स कोरिया हांच्यानी सजेस्ट केल्ले पळय न्हू तेंचे करस्पॉन्डन्स आसा म्हजे कडेन की अकॉर्डींग टू डॅट जे कलर फ्रेम्स आनी बाकीचे फॉर द एकॉस्टीक पर्पज तेय बी तेंच्यानी रेक्टिफाय केल्या कारण हें काम जरी त्या कॉन्ट्रॅक्टरान केलें आसत जाल्यार फॉर द एकॉस्टीक कन्सल्टंट्स तेंच्यानी दुसरो अपॉयंट घेतलो तुका नांव जाल्यार दिता हांव आनी अकॉर्डींग टू तेंच्याच कन्सल्टेशनान जे चेंजीस आनी रेक्टिफाय करून तेंच्यानी दिवपाक जाय पळय न्ही अकॉर्डींग टू सजेशन्स ऑफ द चार्ल्स कोरिया तेंचे करस्पॉन्डंट्सूय आसा सो दे हॅव सबमिटेड एन्ड दे हॅव रिपेर्ड ऑनरेबल स्पीकर सी आय एप्रिशिएट वॉट इज बींग सेड बट कितें जालां वेन वी से ए बी सी डी डिफेक्ट्स आहात दॅट यू कॅन से वेदर दे आर मेजर ऑर दे आर मायनर But when we point out and ask you questions relating to defects, I think you can list out. Then if it's not of this contractor, it's because the entire design has to be changed or we have to substitute this equipment with another. That also can be told. Then you can say, all right, they are not responsible. Somebody, we are getting new equipment. But I don't understand only one thing. I want a clarification. Charles Correa Mello. So who is the one who gave you this thing? It is a foundation. Is foundation. There? Because you said Charles Correa and Sangla. That's why. No, sorry. It is foundation. Foundation. Yeah. Speaker, sir. हांव जस्ट आनी एक एड करतां कला अकादमी जी आसा पळय न्ही हें काम करच्या पयलीं तेंचे पयले कशें आसा फ्रॉम द ग्रावंड लेवला वयल्यान 150 मिटर तिचे ग्रावंड लेवला वयल्यान सकयल आशिल्ली सो डॅट पयले 4 रो जे आशिल्ले पळय न्ही पावसान फ्रॉम जून जुलय आनी ऑगस्ट ऑलवेज थंयसर उदक भरून उरतालें जून जुलय ऑगस्ट ह्या 3 म्हयन्यांक एकूय प्रोग्राम जो आशिल्लो पळय थंयसर घेवपाक मेळनाशिल्लो आनी आतां रेक्टिफाय केल्या उपरांत थंयसर भितर उदक कसल्याच कशाच पद्दतीचें उदक जें आसा पळय न्ही ह्या पयल्या 3 रोन येयना आणी इवन दो इन द पावसांतल्या म्हणजे ह्या 3 म्हयन्यांक सुद्दां थंयसर वेगवेगळे कार्यक्रम ते घेवपाक मेळटा स्ट्रक्चरली आनी बाकीचे सगळे जे प्रॉब्लम जे आसा कला अकादमी बांदलेली 1980 आनी ताज्या उपरांत ताका मेजर फक्त मेजर भितर थोडेशे चेंजीस केले 2003 तूं म्हणटा त्या प्रमाणे बाब चिराग जैन ओके तो कन्सल्टंट आशिल्लो ताज्या उपरांत आशिल्लो हय 2020 आय आय टी हैदराबाद हांच्या कडल्यान ताजो रिपोर्ट करून घेतलो आय आय टी हैदराबादातूय सांगलें की ताका स्ट्रक्चरल जें आसा पळय न्ही डॅमॉलिश करूं नाका
चार्ल्स कुरियनचे सजेशन आशिल्लें डेमोलीश करूं नाका कारण तेजे वयलो लेयर जो आसा पळय न्ही म्हणजे वॉटरप्रुफींगचे खूब व्हडलो जाल्लो आसा त्या खातीर तो कंप्लिटली काडचो वॉटरप्रुफींग परत करचें हे तेंचे सजेशन्स आसा अकॉर्डींग टू डेट सगळे लेयर कारण तेजो लोड बेरींग हे खूब मोठ्या प्रमाणांत जावपाक लागले ते सगळे काडून जे मेन ऑडिटोरियम हांगा पळय न्ही ताका परत एकदां वॉटरप्रुफींग केला रिगार्डींग जी आवटर स्टेज पडली ताज्या बद्दल इट इज अ कोरोडेड हे सजेशन्स आय आय टी मुंबय आनी आय आय टी हैदराबाद हांच्यांनी पयलीं बी दिल्ले ते कोरोडेड जाल्ले आसा स्ट्रक्चर त्या स्ट्रक्चराचेर कसलेंच काम प्रेजेंट कॉन्ट्रॅक्टर आसा पळय न्ही तेणी कसलेंच काम त्या स्ट्रक्चराचेर करूंक नाशिल्लें ओके दिनानाथ मंगेशकर हॉल दिनानाथ मंगेशकर सभागृह जो मेन सभागृहाच्या हातूंतल्यान पयले स रो जे आहा पळय न्ही हितूर एक पावल भर उदक हे सदांच पावसांत भरून उरताले हे हांव सांगना कोणीय जो कलाकादमी थंय वयता ह्या सगळ्या जाणांक खबर आसा की पयले उदक जे ते भरून वताले आनी आतां जर वचून पळयत जाल्यार थंयसर कसलेंच मेन ऑडिटोरियमांत उदक येना